28 वर्सां पिरायेच्या कोलवाळच्या थळाव्या तरणाट्याची कूड कामुर्ली म्हापसा हांगच्या कालव्यांत सापडली. म्हापसा उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी थंयच्यान कूड भायर काडून पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडल्या. अधिकाऱ्यांनी चौकशी सुरू केल्या आनी फुडल्या तपशिलाची वाट पळयतात. सात जावन स मिनटांनी कॉल येयले की कामोली कॅनलान एक मनीस बुडला म्हणून. सो इमिजिएटली म्हाज्या क्रू वांगडा हांवें टर्न आउट केलें. हांगा न्हू पळयताले तो तळये कॅनलान पडलेलो हे आसलो. मागीर आमी ताका म्हाजे टिमीन आमी सगळे करून ताका वयर काडला. कोण कितें आयडेंटिफाय जालो ना आमकां अजून कांय हे जावंक ना. पण ते कोण तरी फॅमिली येयला म्हणटाली पण आतां ती एक्झॅक्ट तेजी फॅमिली काय कोण आमकां खबर ना. कॅनलान ड्रॉप ना तशें टायम मेळोंक ना आमकां. अंदाज सर कितलो वेळ बॉडी उरली? कित्याक आतां एम्ब्युलन्स येवंक म्हळ्यार 5-10 मिनटां लागली जाल्यार आमी ऑलरेडी आमचो टर्न आउट जावन आमी ऑलरेडी इमिजिएटली पावले आनी 5 ते 10 मिनटां भितर एम्ब्युलन्स पावली. कित्याक आमी ताका भायर काडून दवरूंक शकना. सो आमी ताका हे करून ते वयर काडून आमी एम्ब्युलन्सान घातलें. हांव शाहीद खान लिडींग फायर फायटर, ते TR नायक ड्रायव्हर ऑपरेटर, जितेन नायक, भिकाजी काळोजी आनी रेडकर म्हाज्या टिमीन खूब वेळ केलो की ते सकयल आसली आनी आमकां काडपाक खूब त्रास जालो ती बॉडी. म्हाज्या टिमीन बरे एफर्ट घेवन ताका आमी वयर काडले. अंदाजे कितलो डेप्थ आसतलो सर त्याचो? कितें म्हणटा? डेप्थ कितें आसतलो त्याचो? एटलिस्ट म्हाका दिसता 15 मिटर तरी अशें. 15 व्हडले फातर आहा ते 60 अशें काय ना व्हडले फातर आहा. चुकून सुद्दां कोण चलता आसतना पडल्यार ते फाटल्या फातराक लागून ते पडोंक शकता. म्हाका तशेंच ते दिसता. म्हाका एक्झॅक्ट सांगूंक शकना पण तेजें कितें. राज्यांत चल्लां कितें? गुन्यांव वाडल्यात. कायदो आनी सुवेवस्थेचेर साबार प्रश्न निर्माण जायत आसात. तशेंच कूड सापडपाच्यो घडणुको दिसपट्ट्यो वाडत आशिल्ल्यान गंभीर हुस्को आनी लोकां मदीं भिरांत वाडत आसा. गोंय हें धोक्यांत आसा म्हणपाक अतिताय जावची ना. हाजेर बेगोबेग लक्ष घालपाची काळाची गरज जावन आसा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. गोंयच्या फामाद शिरगांवच्या लयराई देवीच्या जात्रेक गोंय तशेंच गोंया भायले लोक लेगीत भावीक व्हडा संख्येन येतात. 21 एप्रिलाक लयराई देवीची जात्रेक सुरवात जातली. देखून तयारी नेटान चालू आसा. लयराई देवीच्या जात्रेक दुकानां घालपा खातीर आयोजीत केल्ले पावणेक खाजेकार आनी हेर वेवसायिकां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. देवस्थान समितीन पावणी घेतिल्ली. लयराईच्या जात्रेक बोवाळ चल्ला आणि आयज जाग्यांची पावणी जाल्या. त्या प्रमाणे थोड्या लोकांनी जागे घेतल्या. पयलीं बोवाळ जाल्लो की कांयच फेरी दिवचे ना म्हणून सगळ्याक पॅनीक जाल्ले. पण आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन कमिटीन तशेंच जे कमिटी जी नेमीत केल्ली आसा डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन थोडोसो जागो अलॉट केला. थोडी शॉपां जातली पण देवळाच्या फाटल्यान तो जागो आसा. त्या प्रमाणे सगळ्यांनी पावणी घेतल्या आनी तेज्या खातीर हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा पयलीं म्हणजे. आनी लोकांक सांगपाक सोदता की बेश्टे पॅनीक जावं नाका. जात्रेचे खाजे सगळ्यांक मेळटले कित्याक आमी खाजेकार अजून आसा. सो लोकांनी पॅनीक जावपाचें ना. सुशागाद जात्रेक येवपाची, जात्रेचो आनंद घेवपाचो. आनी शिरगांवची जात्रा म्हणल्यार सिजनांतली लास्ट जात्रा. त्या प्रमाणे एन्जॉय करपाचें. वार्षिक आमी हांगा शिरगांव वर्सान वर्स मांड लायताले. थंय लायताले सकयल देवळा सकयल फुडें. पण परत स्टॅम्पेड जाल्ल्या कारणान ते जागे सगळे कॅन्सल केले न्हू प्रशासनान. सो न्हू तेंच्यांनी पावणेचे जागे वयर केले. हांगासर देवळाच्या फाटल्यान जे पिपळाचें झाड आसा थंयसून ते वयर आनी अर्दे सकयल अशें करून ते वयर 10 आनी सकयल 15 अशे 25 जागे खाजेकारांक लागून तेंच्यांनी स्पेशल केल्या. सो आमी ते आतां पावणी हांगासर चालू आसली. पावणी हाडल्या थोड्या लोकांनी जशी जशी परवडटा तशी हाडल्या. अंदू ती पावणेच्या हे जाला म्हणून थोड्यांक म्हारग पडला. पूण जावं देवाच्या नांवा कडेन आतां कितें जाता तें देवीन आमकां राखपाचें अशें म्हणून आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी कोणाकूच दुकानां दिवंक ना म्हणून सांगलेलें
मागीर तरी तेंच्यांनी थोडी दुकानां एडजस्ट केली आनी तेजी पावणी केल्या. पावणेक आमी जमल्या सगळ्या जाणां आनी पावणी वर्साचे डबल रेटीन गेल्या कित्याक दुकानां कमी आसा आनी लोक चड आसा आनी आमचें जवळ जवळ 3रे जनरेशन हांगा येता म्हणून आमकां तें सोडपाक अशें बरें दिसना इतलें वर्साचें गॅप पडटा आनी वर्सां सायबिणी पांया कडेन येता पळय तें मनाक बरें दिसना म्हणून आमी जावं ती मातशें म्हारग जावं म्हणून घेतल्यात. लास्ट मागीर तिजी ग्रुप आसा ती आमकां सांबाळून घेतली ती इतलीं वर्सां घेतात ते सांबाळून घेतली ते अशें आमी आसा. पयलीं सगळें म्हारग कोण घेवन मागीर 10 नंबर येतली हांवें लास्ट घातली तेन्ना म्हाका मागीर ती पयलीं कोणें म्हाका मेळ्ळी. न्ही खंय शॉप तुमचें आसा लाय म्हटल्यार आमकां आतां वयर कितें म्हणा खंयच्या जाग्यार लाय म्हणटा शॉप हांगा आतां ट्रान्सफॉर्मर पॅनल आसा पळय थंय देवळा फाटल्यान देवळा फाटल्यान सगळें देवळा फाटल्यान दिले प्लॉट हे पळय अशें फुडें कांय ना ह्यो. फुडें कांय ना हे सगळें वयरूच ते आयडेंटिफाय केल्या सरकारान आनी ते मार्क केल्या. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. मुरगांव मुस्लिम वेलफेअर संघटनेन रवींद्र भवनात ईदे मिलान कार्यावळ आनी भोवमान सुवाळो घडोवन हाडलो. ह्या कार्यावळीची खाशेली गजाल म्हळ्यार पवित्र रमजान म्हयन्यांत उपास पाळपी समाजांतल्या तरणाट्या आनी जाणट्यांचो भोवमान करपाचो आशिल्लो. मुरगांव तालुक्यांतल्यान व्हड प्रमाणात लोक हाजीर आशिल्ले. नन्हे रोजेदार और बुजुर्ग रोजेदार करते थे. एवरी ईयर के जो हमारे पार्टिसिपेट होते थे वो ऑलमोस्ट 140-150 होते थे. इस बार हमारे पास एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग मोरमुगा तालुका में बच्चों ने रोज़ा रखा है. जैसे कि इस बार रोज़ेदारों में 330 रोज़ेदार, बुजुर्गों में जो हमारे पास 20 तक आते थे इस बार उनके 45 रोज़ेदार. तो इस बार एक रिकॉर्ड ब्रेक किया हमारे मुस्लिम बच्चों ने मोरमुगा तालुका के रोज़ा रखी है. तो इस प्रोग्राम से ये हासिल हो रहा है हमें कि इस प्रोग्राम को देखते देखते बच्चे रोज़ा रहने लगे. तो इससे हम बहुत खुश हैं. हमारे आयाज भाई, हमारे जितने भी बच्चे इसमें हिस्सा लेते हैं, इसमें मेहनत करते हैं, सबके सब बहुत खुश हैं कि उनकी मेहनत से बच्चे रोज़ा रहने लगे. दूसरी बात जो है, इसमें सिर्फ हम रोज़े का प्रोग्राम करते थे ईद के बाद. इस बार हमने उसको नात का कंपटीशन ऐड किया, जो कि सोचा था कि उसमें भी 20-25 बच्चे होंगे, लेकिन उसमें 70 पार्टिसिपेंट है. और उसके अलावा हमने उसमें लेडीज़ को भी ज्वाइन किया इस बार कुकिंग कंपटीशन करके. उसमें भी बहुत अच्छे 42 पार्टिसिपेंट ऐड हुए. इसमें स्वीट और मेन कोर्स का दोनों डिश का कंपटीशन किया हमने और उनको भी अच्छे से गिफ्ट और कैश प्राइजेस भी रखे हुए हैं जो कि अनाउंस होंगे और उनको वो दिया जाएगा. हम जो बनाया है मुरमुगा मुस्लिम एसोसिएशन की तरफ से, इसमें हम लोगों ने लाइक एवरी ईयर हम लोग प्रोग्राम बनाते हैं, बट इस टाइम हम लोगों ने थोड़ा अलग बनाया है, जिसमें हम लोगों ने 42 लेडीज़ के कुकिंग कंपटीशन का प्रोग्राम दिया है उनको. नन्हे रोज़ेदार है, नात वाला है और बुजुर्ग रोज़ेदार है. अब इसमें जो नन्हे रोज़ेदार है, यंगेस्ट इस 3.3 ईयर्स 3.3 मंथ्स का पहला एक रोज़ा है और बुजुर्ग में 83 ईयर्स का जो बुजुर्ग है उसने पूरा रोज़ा रहा है. तो और ये जो हम लोगों ने प्रोग्राम किया है, इट्स लाइक कॉमन हमारे जो मौलाना उनको लाया है. इसमें पॉलिटिशियंस या कोई VVIP ऐसे कुछ नहीं है. लोकल पीपल के घर में लोकल प्रोग्राम किया है और माशाल्लाह बहुत ग्रैंड प्रोग्राम हुआ है. ऑलमोस्ट 800+ पीपल आज हॉल में हैं. लेडीज़ लोगों ने भी बहुत एंजॉय किया, बच्चों ने भी बहुत एंजॉय किया और अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्गों ने भी बहुत एंजॉय किया. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. श्री कोटापशी राखणदेव प्रसन्न मूर्ती स्थापना कोटामळ कुंकळे जाली. या वेळार धार्मिक कार्यावळींचो लाव लोकांनी घेतलो. भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात काय भक्तिमय खीण.
आमच्या पिळगेक आमी जाणटेल्यांनी एक विठोबाचें देवूळ आशिल्लें तेजे पिळगेक ते तिणीत बांदलें आनी अशें हे वाठाराचें जे हे आशिल्लें तेन्ना हें मोडलें तेन्ना आमकां दिसलें की हे सगळ्या भुरग्यांक म्हणलें आमचे हे पिळगेक आमी कांयच करूंक ना तेन्ना हे वाठाराची हे पळय आसा मोडलेलें आसा तें एक आमी बांदया म्हण विचार घेतलो तेन्ना हेची स्टोरी आमी पयलीं सगळी सोदून काडली तेन्ना स्टोरीचेर पळय जाल्यार हो इतिहास एक वेगळोच आमकां मेळ्ळो तेन्ना आमी देवी पयलीं आमी प्रसाद घेतलो आनी म्हणल्यार आमी आतां म्हणलें की आमी बांदू आनी ताका वितीक शब्दाक उबो केलो फुकटान आनी आमी बांदू तेणें शब्द दिलो पूण सांगलें की सगळ्यांच्याच आत्मोट लागूनच आपण तें करपाक जाय आनी काही अडथळो निर्माण जातलो पूण तुमी भिवपाचें ना फुडें वचपाचें तें जातलें म्हणून पण आमी तें बांदपाची आमी सुरवात केली खुबशे अडथळे येयले कारण देवान सांगलें त्याच प्रमाणे आतां कितें करपाचें हेजेर आमकां संकट एक निर्माण जालें तेन्ना कांयच आमचे मातशें आमच्या वायट फॉज आसा हे ते आमच्या आदाराक आशिल्ले आमी एक आमचे धर्माचे हिंदू धर्मान गेले आनी पेट्रोल मारले आनी ती मॅडम एक हांगा थिंग आसा शुभलक्ष्मी तिका सोदले आनी प्रकाश येवपाक सोदले हेंकां सगळ्यांच्या बरोबर आमी गेले आनी एक विचार मारलो अशें आसा तेणी सांगलें आमकां तुमी चला म्हण फुडें आमी कितें ती वर्गणी तुमी दिता बांदपाक तुमी एक बऱ्याची कार्य करपाक सोदता तेन्ना तुमी चला हें बांदा म्हण केलें आमी सुरवात ही केली आनी तेजी स्टोरी हाडली कारण तेजें नांवूय आमकां मेळ्ळें जाणटे पिळगेक खबर नाशिल्लें तेजें नांव एक आसलें धांगो म्हार म्हणून हो एक कोंकणीचो माड्डेकोडे धरून हे बाळ्ळे पर्यंत हो एक म्हाराचो वाडो आशिल्लो आनी तो एक राजा आशिल्लो कोंकणीचो पूण कांय जाणांक ते खटकले कदम राजा तो तेन्ना तो एक दुसऱ्या ब्राह्मण समाजाच्या जेणे तो लग्न जावपाक सोदपाक लागलो तेन्ना एक विचार येयलो तो खालती हाजो आनी आमी ताका चेडूं कशें दिवं तेजेर एक तेजी स्टोरी आशिल्ली ती आमी सोदून काडली पूण ताका ते लग्न जावपाचें फटयलो ताका आनी कांयशे ते आडखळी निर्माण केल्यो आनी तेजे अंत केले आनी आज हे कशें उबी जालें तुमगे आतां सगळ्या हातभार लावन उबारली हे आमी सगळ्याचे हातभार उबारले काही लोकांनी आमकां अडथळो आमच्याच लोकांनी हो हाडलो पूण पयशे खाल्ले म्हणून जालें आनी कितें सांगलें पूण कोणी ताका पयशे खावना हो एक 12 लाखाचो प्रोजेक्ट हो आमी स्वता काम करून 7 लाखाचेर हाडलो लोकांनी खुबशे कितें कितें म्हणलें आमी तें लक्षांत धरुना आमी एक हो जाणटो आमचे कोणूच नासलो म्हणून आमी सुभाष व्हडल्याचा हे जिवडे आमी विचार हो मांडलो आतां कितें करपाचें ना आमचे पिड्यार जाला आनी प्रकाश बावड्याक गेले तेन्ना सांगलें हे उलोवपाचें उलयतलेच जळपाचें जळले तुमी बऱ्याचें कार्य करा तुमकां कितके फावटी सांगपाचें तुमी सराव फुडें आपूण तुमचे बरोबर आसा म्हण सांगलें तेन्ना आमी परत ताका स्पिडेक घेतली आनी इतले परत हे पावले सगळे सहकार्यान आनी बाकीच्या लोकांनी आमकां सहकार्य केले पयशे केले ती सगळी चडांत चड आदार दिवपी आमकां मंडळी पळय ही हांगाच आसा जे प्रांगण आसा कुंकळी महाल हो आमच्या देव देवतांची देवभूमी आणि तातूंतल्यानच आमकां पळयतात दत्तात्रेयाच्या कृपेन आनी बाकीच्या ह्या पंचक्रोशींतल्या देव देवताच्या कृपेनी आयज ह्या गांवचो राखणदार म्हणून आसा आमी कोठापशी ह्या तांच्या देवस्थानाचो जिर्णोद्वार जावन आसा आनीक पुनर्मुर्ती प्रतिश्ठापना आसा आनीक एक सुंदर अशा मुर्तीची हांगा स्थापना जाल्ली आसा ल्हान एक मठाची स्थापना जाल्ली आसा आनीक ह्या लोकांचे जे भावीक आसात ह्या लोकांचे भक्तगण आसात आनी एक तांचो हें आसा की आपल्या उल्याक पावपी आनीक आपण जे कितें मागता ते ह्या आमच्या देवा कडच्यान आमकां प्राप्त जाता ह्या गांवचो रखवलदार राखणदार म्हणून आयज मान सन्मान ताका फावो जाता आनीक ह्या लोकांची बिलीफ आसा ह्या लोकांची श्रद्धा आसा ह्या लोकांची भावना आसा की हो श्रद्धेच्या भावनेन आमी आमकां कितें अर्पण करतात आनी तातूंतल्यान ह्या गांवचें रक्षण आनीक राखण जाता आनी आमच्या उल्याक तो पावता आनी आमचें सगळें सत्कार्य करपाक जाता ह्या देवा कडेन हांव इतलेंच मागतां की ह्या जनतेचो तांच्या घरान भितर सुख शांती समृद्धी यश किर्ती आनी उदंड अशें ह्या सगळ्या लोकांक आरोग्य आयुश्य ताणें दिवचें आनीक खऱ्यांनी ज्या पद्दतीन ह्या देवाच्या चरणा कडेन आयले नंतर मागता ती गोश्ट प्राप्त जाता असो सगळ्यांच्या एक अभिप्राय आसा तो सगळ्यांक सिद्ध करून दिवचो आनीक ह्या सगळ्यांच्या जनतेचें रक्षण गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.